आमी सगळीं उबी रावया आनी आमी गीत घेवया तुजे सुरशी आयल्या दुनिया A35. तुझे सुरशी आयल्या दुनिया मोसो तुझे मागू मागू काम का ऐक तर तुझा सोमेसांची दोयेन पागोय गरज आमची ऐक तर तुझा सोमेसांची दोयेन पागोय गरज आमची. Babaचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या सोनिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. बाबा भयणीनो, कितल्याच काळान आमी गुरजेंत आयल्या आनी ह्या बलिदानांत आमी जिवाड वांटो घेता. आमी देवाक सुरवेकूच हे देणे बसोत दिन वाचुया. आमी कसले परिस्थितींत आसा तें बी आमी जाणो. ही कोविड-19 पॅन्डेमीक हाका लागून ही सगळीच उत्सांबोडाय, ही पिडाच आमी देवाचे आधीन करुया. आमचे गरजो सवकास सवकास उक्त्यो जातात. आमी सगळीं बरोबर मेळटा तेन्ना देव हाजीर आसा. हीच देवाची पदवी हांगासर येतल्यांक, हातूंत वांटो घेतल्यांक सोगटांक मेळूंक आनी देवाचे पदवेन ही पिडाच ना जावंक आमी देवाकूय प्रार्थुया. आनी असलीच भक्तीन आमी मिसाचें बलिदान देवाक भेटयता तें देवा मुखार घालूंक आमी पुर्ती न्हय, कित्याक आमी पातकी. आमी जायते फावट दुसऱ्यांक बक्षिनासतना दवरल्यात. आमी दुसऱ्यांचो राग धरून रावल्या. असल्यान हेर आमचे चुकी उडकुया आनी देवा लागीं एकामेका लागीं बक्षणे मागुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, मोसगण्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा धरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बागेवन सदांच सांकवार मारे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत को, सोम्या काकलूत को, क्रिस्ता काकलूत को, क्रिस्ता काकलूत को, सोम्या काकलूत को, सोम्या काकलूत को. देवाक वाखाणलेली मोहिमा दिवूंक आमी बरोबर म्हणुया. मोहिमान देवाकून सोर्गी आनी शांती ताची इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गींच्या राया, सर्व पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता,
बापाचे एकलेच पुता सुमिया देवा देवाचे शेडे तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा आणि सांबाळणारा आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुझे बोगसणे जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सेराकाच्या पुस्तका वेले वाचप. राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नश्ट्यो आनी त्यो पातक्या सोवे आसतात. सूद घेता ताचो सर्वेस्पोर सूद घेतलो कित्याक तांच्या पातकाचो तो सारको हिशोब दवरता. तुका वायट करतल्या तुज्या पेल्याक बोगोस आनी तूं मागणें कोत्ताय तेन्ना तुजी पातकां बोगसोवतलीं. एक मनीस दुसऱ्याक जोळटा जाल्यार ताच्यान सोर्वेस्परा लागीं काकलूत कशी मागूंक जायत? आपणा सारक्या मनशाचे चुरचुरे ताका दिसनात जाल्यार आपल्याच पातकाचे बोगसणे ताच्यान कशें मागूंक जायत? मासा रोगताचो जावन तो राग धरून रावता तर ताच्या पातकाचे बोगसणे कोण ताका दितलो? निमाणे वस्तूचो उगडास तर आनी दुस्मानकायो सोड. तूं मोरतलोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास कर आनी आज्ञा सांबाळ. आज्ञाचो उगडास तर आनी तुज्या पेल्याचो काळजांत राग धरूं नाका. भोव वर्ता देवाच्या कोराराचो उगडास कर आनी पेल्याच्या अपमानाची पर्वा करूं नाका. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी आसतलो. सर्वेस्पोर सगलोच कोनवालाय आनी माये मोग सगली म्हणुया. सर्वेस्पोर सगलोच कोनवालाय आनी माये मोग. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाकाणणी कर सगल्या मोनान काळजान आनी सोकतेन. ताच्या पवित्र नांवाची वाकाणणी कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाकाणणी कर आनी ताचे उपकार केदीच विसरूं नाका. जबाब सर्वेस्पोर सगलोच कोनवालाय आनी माये मोग. तोच सगळे तुजे ओकमान बोगशिता सगल्या वायटांक वखद दिता. तो तुजे जिवीत पोणांतले निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोनवालायेचो मुकुट घालता. जबाब सर्वेस्पोर सगलोच कोनवालाय आनी माये मोग. ताचो क्रोध सोदां उरता तसलो न्हय. तो सदांकाळ राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकांचो फावो त्या मापान तो खास लायना. आमच्या गुन्यांवाचें फावो ते फारीकपण मागिनात. जबाब सर्वेस्पोर सगलोच कोनवालाय. प्रितुमे पोरोस स्वर्ग जितलो उंच उंच आसा तितलो व्हड ताची भोक्ती करतल्याय थंय. ताचो मोग उदेंत आनी ओस्तोम जितलोय एकामेकाक पयस आसता तितली पयस तो आमची पातकां काडून उडयता. जबाब
सर्वेस्पोर सगलोच कोनवालाय आनी माये मोग. बागयोन पावलोन रोमकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. आमी जिवी आसाव जाल्यार सोम्या पासत जियेताव आनी मरोन वेताव जाल्यार सोम्या पासत मरताव. म्हणटोच जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोम्याची. क्रिस्त मेलो आनी परत जिवो जालो तो ह्याच पासत. म्हणजे मेलेल्यांचो आनी जिव्यांचो सोमी जावचे खातीर. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक आमी उबी रावया. Sorvesporak soy sorvesporak. Sorvesporak soy sorvesporak. Sorvesporak soy sorvesporak. Sorvesporak soy सोमी म्हणटा, एक नवी आज्ञा तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. Sorvesporak soy sorvesporak. Sorvesporak soy sorvesporak. Sorvesporak soy sorvesporak. Sorvesporak soy. सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. पेद्रून जेजू सरशी येवन म्हणे, सायबा, कितले पावटी म्हज्या बाबान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका बक्षुचो. 7 पावटी लेगून जेजून ताका जात दिली. 7 पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7. त्या पासत आपल्या चाकरांचो हिशोब घेवंक सोदतले एका राजापुरी सर्गींचे राज. हिशोब घेवंक सुरू करतोच 10,000 तालेंत रीण आसलेल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे लागीं ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलें विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताचे दुनयान हुकूम घालो. तेन्ना ताणें पांये पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तोकोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करतां. चाकराचे चुरचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रीणूय बक्षिलें. हो चाकूर भायर गेले उपरांत ताका 100 दिनार देणी आसलेलो आपणा बरोबरचो एक चाकूर मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची घुमटी पिडूंक लागलो. ताणें म्हळें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी पांये पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तुकोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करतां. तरी तो आयकोना जालो, पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करिसर ताणें ताका बुणकुणींत घालो. हें गळ्ळोलें पळोवन ताच्या बरोबरचे चाकोर बहुत दुखवले आनी वचून गळ्ळोलें तितलें ताणें आपल्या दोनयांक कुडीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हळें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगळें तुजें रीण बक्षिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली, तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली. आनी रागाबरीत जावन सगळें रीण फारीक करी पर्यंत दोनयान ताका कोसाबाच्या हातान घालो. तुमी जोण एकलो तुमच्या बाबा भयणाक काळजांतान बक्षिना जाशात जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे
बाबा भयणीनो, आयची तिनूय वाचपां आमकां बोगसण्याची चाल धरूंक उगडास करतात. आनी बोगसण्याची चाल कित्याक हातूंतल्यानूच आमीच आमचे बाबतींत कोनवाडी जाता आनी आमी देवा मुखार हाजीर जातले तेन्ना देवाची काकलूत अणभवूंक आनी घेवूंक आमी आयती जाता. बोगसणे दिवप सोंपें न्हय, पूण देवाच्या आदारान ज्यो वस्तू आगोड आमकां दिसतात त्यो सोंप्यो करूंक जातात. आनी आयची वाचपां आमकां हें शिकयतात. खोरी एक तरणाटें एम्स्टरडॅम हांगासर आपल्या कुटुंबा बरोबरचे येताले. तांचे कुटुंब घुडयेलां विकपाच्या वावरांत आसली आनी तेन्ना नाझीज आनी जुदेवांक जिवेशी मारचे, तांकां पुंजावचे आनी कॅम्पांत घालचे ही तांची उजवण चालू जाल्ली. आनी खोरी आनी ताचें कुटुंब जे जुदेवांक व्हरूंक मारूंक व्हरताले तांकां ती आपल्या घरांत लिपोवन दवरतात आनी तांचो जीव ती वाटयतात. एक कुटुंब अशें ताका लिपयतालें देखून कोणें पूण तांकां लावन दिली आनी नाझी सरकारान तांकां धरून व्हरून रेवन्सब्रूक हांगासर एक कॅम्पांत तांकां घाली. आनी कॅम्पांत घालतना आख्खें कुटुंब एकूच कडेन घालूंक ना. कोरी आनी ताची भयण बेत्सी हांकां एके तरेन एका कॅम्पांत आनी हेरांक दुसऱ्या कॅम्पांत. दुसरें झूज संवसाराचें सोंपता म्हणसर सगळ्यांचेर मरण आयलें. खोरी एकलेंच ह्या आगोड्यांतलें वाचलें आनी उरलें. तांची सुटका जाल्या उपरांत ते आख्या युरोपांत भोंवता, उलोवप करूंक आनी आपलो अणभव सांगूंक. आनी ह्या उलोवपांतल्यान ते एकूच सांगताले, आमी सगळ्यांनी बोगसणे दिवपी जावंक जाय. आमी सगळ्यांनी एकामेका लागीं संधान करूंक जाय. वी नीड टू फॉरगिव एंड वी नीड टू रिकन्सायल. आनी हो संदेश ते दिताले. एक दीस ते म्युनीक हांगासर उलोवप करतना उलोवप जाल्या उपरांत सगळ्यांनी ताका शाबासकी दिली आनी लोकां मदलो एकलो दादलो फुडें सरलो आनी ताका परबीं दिली आनी ताका हात दिवंक ताणें आपलो हात फुडें काडलो. ताच्या तोंडाक पळयताच खोरी नीड कशें जालें. भितर ताच्या उत्साबळाय जाली. ताचें रोगत शिजूंक लागलें. कित्याक हो मनीस जो ताका हात दिवंक आयिल्लो तो एक शिपाय आसलो आनी ती चेडवां बायलो न्हावंक वेतालीं तेन्ना तो भायर उबो रावन तांकां तांचो तो सुरक्षीत कसो गार्ड आसलो. आनी ताका पळयतूच ताणें कशें आपली भयणीक मारली, कितल्या लोकांक तांणी व्हडव्हड्यांनी जिवेशी मारली, उगडास ताचे मोतयेंत आयलो आनी ताचो राग उदीकूच शिजूंक लागलो. आनीच घुडीक ताच्या मनांत होय उगडास आयलो, हांवें आतांच उलयलां बोगसणे दिवंक आनी संधान करूंक आनी मनशाक बोगसूंक म्हाका इतलें कित्याक आगोड. आनी तेच कुडींत ते मागणें करता, जेजू ह्या मनशाक बोगसूंक म्हजे लागीं जायना, तूं म्हाका बोगोस. आनी तेंच म्हणटा, हांवें मागणें केल्या उपरांत म्हजो हातूच मोवाड कसो जालो, म्हजें रूपूच शांत जालें, काळजांतली उत्सवोडा एके भाशेन थांबली आनी हांवें ताका हात दिलो. बाबा भयणीनो, ही घडणी आनी हातूंत जें कितें खोरी आनी अणभवलें तें खरें. जायती पाड आमकां तशें जाता, जाणीं आमकां वायट केलां तांकां बोगसूंक आमकां तितलीच उत्साबोड येता, सोंपें जायना. आनी ज्यो वस्तू आमचे लागीं जायनात त्यो आमी देवा लागीं मागूंक जाय आनी देव त्यो आमकां करून दिता. आयच्या पयल्या वाचपांत सेराक आमकां हें सांगता. तो म्हणटा, बोगसणे दिवची चावी तुज्या हातान आसा, देखून तुवें बोगसूंक जाय. आनी जेन्ना तूं दुसऱ्यांक बोगशितलो तेन्ना तूं मागणें करता तेन्ना देव तुजीं पातकां बोगशितलो.
देव तुका काकलुतीवंत जातलो आनी देखून ज्यो वस्तू तुका दिसता तुजे लागीं जायनात म्हूण मागणें कर. मागण्या वरवीं देव तुका वाट दितलो, बोड दितलो आनी तुवें भोगसण्याचो साक्षीदार जातलो. दुसरी वस्त आमकां ती मेळ्ळ्या पयल्या वाचपांत. तो म्हणटा आमी भोगसणे दिन आसतना रावत जाल्यार आमी आमकांच एकसुरी करता. हांव जेन्ना भोगसणे दिना हांव ताका एके भाशेन बंद करता, एक दुरी काडटा. आनी कोण भोगसणे दिना आनीक एक वणत काडटा, आनीक दिना आनीक हे भाशेन हांव सगळ्यो वणट्यो काडल्यो आनी वयरी वणट्यो काडल्यो, हांवूच बंद उरलो. आनी तो म्हणटा आमी अशें करून कितें करतले? आमी हांगासर सदांच जीव घेवंक ना. देखून 4 वस्तीचो म्हणटा आमी उगडास करूंक जाय, जे आमी दोतोनीक शिकल्या. पयलें म्हणटा आमी उगडास करुया, आमची कूड आसा ती एक दीस मोरतली. दुसरें म्हणटा आमी मोरतूच देवा मुखार आमकां एक नीत आसा. आमी कितें बरें केलां आनी कितें वायट केलां तें देवा मुखार आमी ताचो हिशेब दिवंक जाय. तिसरें म्हणटा जर आमी वायट केलां आमकां हेंकोड आसा, थंय आमी कास्त भोगतल्या. आनी चवथें म्हणटा आमी जर बरें केलां आमकां सासणाचें जिवीत आसा, थंय आमी सूख भोगतल्या. म्हणटोच सासणाचे जिविताचेर दिश्ट घालून ह्या जिवितांत आमी बरें करुया, दुसऱ्याचे असोगते समजुया आनी दुसऱ्यांक भोगसणें दिवया. कितले फावटी भोगसुपाचें? पेद्रुन हो विचार जेजू केलो. आनी पेद्रुन हो विचार जेजू कितें केलो? कित्याक तांचे काळांत तांचो रबाय जुसेफ बेन तो अशें शिकयतालो, आमी कोणाकूय 2 वा 3 वा 4 फावटी भोगसुचें, त्या ओदीक आनीक भोगसणें ना. आनी पेद्रू आनीक इंट्रस्ट कसो घालून म्हणटा आमी कितले फावटी भोगसुपाचें? 7 फावटी. आनी जेजू म्हणटा 7 फावटी न्हय, 70 फावटी 7. म्हळ्यार कितें? भोगसणें दिवपाची उमकेच आनीक लिमीट ना. कित्याक मनीस असोक्त आनी जितले फावट असोक्तायेन तो पडटा तितले फावट हितून ताका बोरवासो जावंक जाय. कसलो बोरवासो? ताणें उठूंक आनी बरें करूंक. आनी देखून तूं तुजें काडी झुगडून ताका मोग दी, ताका भोगसणें दी. तो बरो मनीस जातलो आनी न्हयच तो बरो मनीस जातलो, पूण तुज्या भोगसण्या वरवीं तुंय तुज्या जिवितांत खुशालकाय अणभवतलो. हें कर. हें करूंक देव तुका आपयता. आनी ह्यो भोगसणें आमी कित्याक दिवंक जाय? जी वोपार जेजून तुवें घाल्या तुवें आमकां ताणें सांगला. जेजून म्हणा दोग रीणकारी. एकलो रीणकारी आपल्या दोनयाशी वेता आनी दोनयाची काकलूत मागता. दोनयाक खरेंच ताची काकलूत दिसता आनी ताका बक्षिता. हो वेतूच ताचो रीणकारी ताका मेळटा, ताचे कांय उणें देवो आसलेलो आनी तो ताका बक्षिना. जेजू म्हणटा जें कितें पयल्यान करूंक ना तें आमी करूंक जाय. कितें ताणें करूंक ना? ताणें आपल्या दोनयाची काकलूत मोवाडाय आनी भोगसण्याचें सैम अणभवलें. हो अणभव ताचो खासगी अणभव न्हय. जें कितें ताका मेळ्ळां तें ताणें दुसऱ्यांक वांटूंक जाय आनी तो तें करिना. तो आपुणूच ह्या भोगसणें मेळ्ळां तें आपणाकूच दवरूंक सोदता आनी दुसऱ्यांक तांची चाल आदलीच. आनी ताचे बरोबरचे लेगून हें ताचें मानून घेनात आनी ताची ते निशेध मारतात. कित्याक जो अणभव तुका मेळ्ळा तो अणभव तुवें दुसऱ्यांक दिवंक जाय आसलो. तुवें दुसऱ्यांकूय भोगसण्याचें हे बरेपण, ही सुटका तुवें वांटूंक जाय आसली आनी तुवें ती केली ना. जेजू म्हणटा आमी असलीं जावंक जाय. जें कितें ताणें करूंक ना तें आमी करूंक जाय. जें भोगसणें आमकां मेळटा आमी दुसऱ्यांक दिवंक. आमी कितलें एकामेका कडचें भोगसणें अणभवता. आमी असोक देखून आमी जायते फावट आमी चुकता. आमची उतरां चुकतात, आमच्यो चाली चुकतात, आमचें चिंतप चुकता. आमी कितें करूंक सोदतले तें वेगळेंच जाता. आमी कितले फावट एकामेका कडच्यान भोगसणें अणभवता, पूण जायते फावट
आमीच गोडे दुसऱ्यांक भोगसणी दिवंक आमी निबोर काळजाची जाता. जेजू म्हणटा ही आमची चाल जावं नये. कित्याक आमची चाल जावं नये? दुसऱ्या वाचपान बागेवन पावलो आमकां सांगता. कित्याक तो म्हणटा आमकां जेजून सोडयल्यांत, ताणें आमकां बोरवंसो दिला आनी ह्या बोरवंशान आमी सगळीं ताचे बरोबर एक जाल्या आनी तोच आमकां हे आपलें एकपण दुसऱ्यांक वांटूंक पाठयता. बोरवंसो दिवंक आनी बोरवंशाचे कुशालकायेन आमी वाडूंक. हो जो आयच्या वाचपाचो संदेश आमच्या जिवितांत आमी तो जिवंक जाय आनी पाडूंक जाय. आनी देखून आमी आमच्या जिवितांत बोगसण्याची मनशां जावया. आमी खंय कमेस करुया बोगसणे दिवंक. आमच्या कुटुंबांत घोव बायलांनी एकामेकाक बोगसूंक, आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक बोगसणे दिवंक शिकोवंक. कित्याक आयज जायत्यो केसी जे कोर्टांनी चलतात ते भावां मदें, भावां भयणां मदें आशेक लागून, दुस्मानकायेक लागून एकामेकाक बोगसूंक तयार नात, दुसऱ्यांचे काडूंक तयार. आनी आमी जरी बोगसण्याची चाल ल्हानूचतान भुरग्यांक शिकयता, आमी बरी चाल, बरी देख दितल्या आनी आमच्या भुरग्यांक ती वाडटात तेन्ना एकामेकाची आपुरबायेन वाडूंक, बोगसणे दिवंक, जिवूंक आमी तांकां शिकयतल्या. आमच्या कुटुंबांतूच तान बोगसण्याची मनशां आमी जावया. आमी तांकां सॉरी म्हणूंक शिकोवया. कित्याक सॉरी हें घडये उतोर जायत, पूण तातूंत चाल आसा ती आमकां कालती करता. ही कालतीकाय आमच्या गोरांतान सुरू जावं दी. दुसरे सुवातेर आमकां बोगसणे अणभवूंक कितलेच सैग मेळटात. आमी बोगसणे अणभवता तेन्ना आमकां बोगसली म्हूण आमी कुशाल जावया, पूण हातूंतूच आमी सांडचे न्हय. आमी दुसऱ्यांकूय कुशाल करुया, दुसऱ्यांकूय आमी बोगसणे दिवया. आनी जेन्ना आमी दुसऱ्यांकूय बोगसणे दितल्या तेन्ना बोगसणेचें मोल आमी दुसऱ्यांक वांटतल्या. असले बरी चाल वांटपी आमी जावया. आनी तिसरे सुवातेर बागेवन पावलो म्हणटा तसो जेजून आमकां बोरवंसो दिला. बोगसणे दिवंक सोंपें न्हय, बोगसणे दिवंक आगोड. ह्या आगोडांत आमी निराशी जावचे न्हय. म्हजो शेजारी, म्हजो घरचोच म्हाका दुखयता आनी परतून दुखयता तेन्ना बोरवंसो आमी दवरुया. हांव ताचे दुस्मानकायेचेर एक दीस तरी जैत व्हरतलोच. कसो व्हरतलो? म्हजीच वस्तुंगी न्हय, देवाचेर पातयेवन देवकून म्हज्या दुस्माना पासत आमी मागुया. जितले पावट म्हज्या दुस्माना पासत मागता तितले पावट देव म्हजी काकलूत करता, देव म्हाका कृपा दिता. म्हजो दुस्मान कोणी म्हाका भुक्षेना जायत, देवा मुखार हांव साफ जायत वेता. देखून म्हज्या दुस्माना पासत आमी मागुया आनी देवाचे कृपे वरवीं आमी ताका भुगसूंक पावतल्या. जेजून कुर्सार आसतना वडवळटना देखून ताणें भुगशिले आनी आमीच ताच्या बोगसण्याचो फोड घेतलो आनी आमी सोडयलेलीं जाल्या. आमी तेच जेजू लागीं जो हे मिसाच्या बलिदानांत हाजीर जातलो ताची कृपा मागून आमकां बोगसणे दितली आनी बोगसणे जियेतली मनशां करूंक आमी मागुया. सगळे आमी उबी रावया. आमचो बाबा थिरावंक आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. सोत मानता देवाक, सर्व पदवेदार बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकलेच पुताक आमच्या सुमया. तो पवित्र आत्मे वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंकवार मारितान जल्मलो, पोंच पिलादाकाल ताणें क्रूस सोंसले, ताका कुर्सार चोडलो, तो मेलो आनी ताका निगिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सर्व पदवेदार देवा बाबाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो देव मोगाळ देव, तो आमकां पावता आनी आमकां आदार दिता. आमची मागणी विस्वासून हे देवा मुखार आमी घालुया.
आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. आपूण पयले बोगसण्याचे नमुने जावन पोरचेक बोगसण्याची जोर उक्ती करूंक बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. धर्मा पासत वादविवाद जाता तेन्ना जाणविकायेन संधानाचो निर्णय घेवंक बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. संधान करूंक सोदिनात तसल्या पासत मागुया. आयज जायत्या देशां आनी राज्यां मदें राजकारणाच्या वांगड्यां मदें शेजाऱ्या सोयऱ्यां मदें बोगसणे ना जावन गायाळ जाल्ल्या मनशांक आमी पळयता. असल्या आमच्या संवसाराक पेकोय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या जण एकल्या पासत मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगीच उपाय निगा घेतल्यांक सोंशणिकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक वेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. बोमोगाळ बापा, किरकोळ आमची मागणी आमच्या फुड्यान दवरल्यात. कोनवळेन आमच्या मागण्यांक कान दी आनी आमी मागलां ती आमकां फावो जाल्यार मेळूशें कर आनी बोगसण्याची मनशां आमकां उत्पन्न कर. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमी गीत घेवया. माफी मागता शांती दिता. C22. बाबोयनेचो रागतो नासो हे बेटोने नाबाक तुका. अंगात सवोर तुजी दाना पयली शांती करूंक तुवो. माफी मागता शांती दिता देवा पेल्याक मोगा पेंगो. मोजी वोपणी करूंक येता. माफी मागता शांती दिता देवा पेल्याक मोगान वेंगो. मोजी वोपणी करूंक येता. मोशा बाबा भयणीनो, हे मोच्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमोण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोर आमच्या मोगाळ बापा, दयेन आमची मागणी आयकून घे आनी आमची देणी मानून घेवन आमी जण एकल्यान तुज्या मानाक भेटयल्ली भेटवणी सोमेस्तांचे सोडवणेक जाय शिको. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळसा
ubaruhuja. Ami ti sorvesporata iubata. Sorvespora kamcha devak, dinvasuja. Oioše amin korung favor. Sorvespora povitra bapa, सर्व पदवीदारांनी शासनाच्या देवा, सर्व काळांनी सर्व थाय, जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले कनवडेन तुवें मनशा कुडाचो मोग केलोय की तुज्या एकल्याच पुताक आमचो सोडवंडार करून धाडलोय. जे जेजू सोवें तुका मानतालें तेंच आमचे सोवें तुका मानूंक पातोक मात सोडून हेर सगळ्यांत आमचे गोतींत जेवूंक ताणें तुवें ताका पाठयलोय. आदाबान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कुरपेची देणी ओगडायली, पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाडून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूत आनी भक्तां बरोबर संतोशान आमी तुजी स्तुती परगोडटाव. Pofit, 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 dobaranco sorvis portu. Sorgani sosar polia tucia voivova, un sorgintuca soi soi. Sorves poracina vieta taka soi, un sorgintuca soi soi. पवित्र आत्म्याचे कृपेन भरून उक्ती दवरूंक आमची काळजां सगळ्या मनशांची सेवा करूंक तूं आमकां आपयताय बापा. आनी तुज्या आपोवण्यांक पाडो दिवूंक तूंच गोठाय आनी बोर दिताय. देखून बापा, संवसाराचे सुरवेक थावन मनीस तुजे वरी पवित्र जावच्याक ताच्या बऱ्याक पडटा तें तूं सदां करीत आयलाय. तुज्या पुता जेजू सोवें आमी तुजीं भुरगीं. तर आतां हांगा एकटवलेल्या तुज्या पुता दोवांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी ह्या आमच्या देण्याचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड. ताचे पदवेन ती जावं दी आमकां तुज्या एकल्याच पुताची सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आमी सांडलोलीं आसतना आनी तुजेशी परत येवंक आमकां बळ नासलें तेन्ना भोव व्हडा मोगान तुवें आमचो मोग केलोय. तुज्या पुता जेजून एकलोच पातोक नासलेलो जावनय आपणाकूच आमचे आधीन केलो आनी कुर्सार मरून तो तयार जालो. आपले हात स्वर्गांनी एक सासवट कोरास तापूंक वेचे वेळार आपल्या शिसां बरोबर पास्क समोरमूंक तो जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच सगळी रुचना आपणा सोवें बापाचे वेगीन परतून हाडूंक आपूण कुर्सार रोगोत वारूंक वेता म्हूण जाणा जावन ताणें दाकां सोऱ्यान बोल्लोली काल्च घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्च, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासा कुरात. बावार्थाचो गूड परगोठुया. Sumia Jesu ami ondo kata, ani kashitle pieta, title pauti to voibovan Jesu, ami
जेसू आमचे पास्क आनी सोरनांत असली शांती देखून ताचो उगडास करून ताचे मरण आनी पुनर्जीवनपण आमी समोर उमता आनी ताच्या येण्याच्या बागी दिसाक आमी आशेवन रावता. देखून विस्वासी आनी खरे देवा, मनशाक तुजी इश्टागत नव्यान जोडून घेतल्या तीच बोली आमी तुका आतां समर्पिता. कोनवडे बापा, जाका तुवें जेजू क्रिस्ताच्या ह्या एका बलिदानान वांटो दिलाय, तांचेर तुजी दया नदर आनी पवित्र आत्म्याचे सुक्तीन भेद आनी वेगळोचार नासलोले एकेच कुडींत ताका एकठांय. फ्रांसीस आमच्या बाग्यून बापा आनी फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा कडेन मोनाच्या आनी काळजाचे एकवटांत आमकां सांबाळ. काकलूत सारा देवा, आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणांक तुज्या गोपांत घे. एक दीस तांचे बरोबर आनी आंकवार माईच्या आनी धर्मदुतां सांगाती बाग्यूंत कशी तुज्या बाग्युतां मदें स्वर्गार तुज्या मुखार आसतल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. हो वेळ पावसोर तुज्या राज्याची वाट बरोबर तयार करूंक आमकां तुजो आदार दी. तेन्ना कुसडेपणांतली सुटलेली नवी रचना जावन सासनाक जिवंत आसलेल्या जेजू बरोबर तुका आमी कालतेपणी दिन वासूंक पावतल्या. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पोदवेदार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. जेजू आमच्या सुडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज सामका येवं, तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सोस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान उतरेकता. तर आमकां जे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुडय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रति मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटलेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटलेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटलेले आमकां शांती दी. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान येरोगत आमी शेंग बेथाव ती आमचेर जोडटी आनी कास साडीन आसा पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी ओतो जिवो जेसू जाणें आपल्या जिवितान दुसऱ्यांक बक्षिले आनी बक्षण्या वरवीं शांती हाजीर केली. हो जेसू हे वेळार आमकां बक्षवणी दिता आनी आमचे शांततायेंत तो आमच्या काळजांत येता. ताका शेवंक तयार जाल्या ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमी सगळीं बसुया.
प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, जेजूचे मास आनी रोगोत आमी हातांत घेतला. ह्या सुर्गीच्या देण्याचो गूण आमच्या ओतम्या तशेंच कुडींत आमी बगी सको. अशें आमचें जिवीत न्हय, बगर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं. की आमी मागताव क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आमी मातशे बसुया. आमी कितल्याच काळान आमचे गुरजेंत आयल्या. आनीक एक पाट तुमकां माई मोगाचो येवकार. देवाची कृपा, देवाची शांती भोगूंक आमकां सोयीक हेंच देणें तुमकां भरपूर मेळूं. आमी ह्या काळांत आसा देखून थोडे नवे नेम आमचे मदें वयर सरल्यात व इस्तापल्यात, ते आमी पाळचे. ह्या नवे नेम फकत आमकांच एकामेका सवें सुरक्षीत दवरूंक देखून ह्या मनान आमी ते समजून घेवचे म्हूण आमी मागता. देखून आतां मीस जाल्या उपरांत तुमी भायर वेताना खंयचीच इमाजीचो तुमी उमाव घेवचो न्हय. हांगासर 3 कोर्दांची सायबीण आसा, तुमी मिलाग्रीचो कुरिसा देखून आमी थंय बॅरिकेडींग केला. तुमी कोणेच हात लावून वो उमाव जीब ओंट लावून तकली लावून तुमी उमाव घेवचो न्हय. ह्या काळांत हें अशें करूंक आडवाल्लेलें आसा. तशेंच मिसाक कोणें येवचें जांकां 10 वर्सां भरूंक नात, व जांकां 60 आनी 5 वर्सां अदीक जाल्यांत, व ज्यो वस्तुऱ्यो जांणी गर्भ संभोवलेलो आसा, व जीं पिडेंत आसात गंभीर पिडेंत, तांणी ह्या मिसाक आजीर जायनासतना घरा लागीं तांदूच टीव्हीचेर तुमी पळोवं येता. आमचे कॅथेड्रलांत सॅटर्डेच्या दिसांनी सद्दां मिसा 7:30 वाजता. कोणेंय थंय त्या मिसांत हाजीर जावं येता. आयताराचे आमी समुदाय घातल्यात, सॅटर्डेच्या दिसांनी समुदाय नात, कोणेंय ते मिसाक येवं येता. आयताराची आमचे कॅथेड्रलांत मिसा सदांच आयतारा जातालीं तशींच. पयले मीस 7:30, दुसरे मीस 10 वाजता आनी तिसरें सांजे 4 वाजता. फुडल्या सोनवारांतान म्हळ्यार आतां येता त्या सोनवाराकतान सांजे 6 वरांचेर इंग्लीश मीस सुरू जातली. आयताराची फकत आयताराचीच आमच्या कॅथेड्रला भायर क्रिस मिलाग्र, सांत कायतान, बाजिलिका आनी सांत आंतोन हांगासरूय मिसां जातात. थंय मिसां सकाळीं 7:30 आनी 9:30 वाजता. थंय खंयचे समुदाय थंय वेतले ते आमी तुमकां वॉट्सॅपाचेर पाठयलां, तुमकां मेळ्ळां आसतलें. पूण कोणूय तुमकां म्हायती जाल्यार म्हज्यान तुमकां परतून वाचूं येता. हांगासर से कॅथेड्रलांत सद्दां 7:30 वरांचे मिसाक क्रिस मिलाग्र हो समुदाय आसतलो. 10 वरांचे मिसाक सांत कातारीन आनी सांत दुमिंग, आनी सांजे 4 वरांचे मिसाक सांत जुआंव फाकुंदो. बाजिलिकेंत 7:30 मिसाक हावज ऑफ बॉन जेजू समुदाय आनी 9:30 मिसाक आवर लेडी ऑफ पायटी समुदाय. बाग्युंत कायतानाचे फिरगोचींत 7:30 मिसाक सांत इनासाचो समुदाय आनी 9:30 मिसाक सांत पावलूचो समुदाय. सांत आंतोन सेंट एंथनीज हांगासर 7:30 मिसाक बाग्युंत आगुस्तीन हाचो समुदाय आनी 9:30 मिसाक SFX समुदाय. आनी वयर रेतिराच्या घरांत रिन्युअल सेंटर क्रिस मिलाग्र, थंय 7:30 मिसाक सेंट जोसेफ वाज समुदाय आनी 9:30 मिसाक सांत लाजारस समुदाय. हो प्रोग्राम आमी थंय बोर्डारूय घातलेलो आसा, थंयसरूय तुमी पळोवं येता. ही पेस्त सोंप मेरेन आमी मिसार कोमुनियाव शेवटाक दितल्या. देखून तुमी आमी थंय ब्लॉक्स मार्क केल्ले आहात, तुमी त्या ब्लॉक्सांत उबी रावचे.
फुडलो त्या ब्लॉकांतलो भायर सरलो म्हणटोच तुमी त्या ब्लॉकांत येवचें आनी तुमचो हात फुडें काडून तुमी कुमन्याव घेवचो. कुमन्याव आमी जिबेर दिवचे ना. कुमन्याव आतां सगल्यांक हातान 2 तरांनी आमी हातान घेवं येता. एक म्हळ्यार आमी अशें ताट दाखोवप, आमी ताटाचेर घालतले हांव. वो दुसरो आमी बोटान घेवं येता. आमी बोटान घेता जाल्यार ताचे पोंदाक मागीर ताट आसूंक जाय. हे तरेन आमी कुमन्या घेवचो. तुमी कुमन्या घेवंक येवचे आदीं तुमचें मास्क देंवचें आनी मागीर तुमी कित्याक देंवचें? कित्याक तुमी जेजू घेतल्या उपरांत सेक्रेट पार्टिकल्स मागीर घेवन तुमी मास्काक लायतलीं. देखून मास्क तुमचें रुपणें पयलें देंवचें आनी कुमन्या घेवचो आनी तो तुमी शेवचो. कुमन्या शेवल्या उपरांत तुमी परतून आनी बांकाचेर येवन बसचें न्हय. तुमी जाल्या उपरांत ते वाटेंतल्यान नीट भायर सरचें. हे वाटेन आसात तांणी ते वाटेन वचचें. हे गरजेंत बरोबर जमो करून रावंक आतां जायना. हांगासरूच न्हय, भायल्यान लेगून तुमी बरोबर जमो करून रावंक जायना. तुमी जेजू घेतल्या उपरांत ओगेपणांतल्यान जेजू लागीं उलयत मागणें करीत तुमी तुमचें मोटोर आसात थंय वेचें वा तुमच्या घरांत चलून आयल्यात जाल्यार तुमचे घरचे वाटेक तुमी लागचें. फाल्यां सोमार 14 ह्या दिसा बो पवित्र कुर्साच्या जैताची परब. आमचे घरचें तो दीस आमी मिलाग्रीच्या कुर्साक आमी बसून करून सारता. क्रिस मिलाग्र तुमचो समुदाय ही परब पाळटा. फाल्यां 7:30 मीस हे पुर्बेचे मीस हांगासरूच जातले, थंय जावचें ना. सप्टेंबराची 19 तारीख एंथनी आफोन्स हाच्या आत्म्यांक दुसऱ्या वर्साचे मीस सकाळीं 7:30 वाजता. आमी सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सव्वे आसूं. सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. जेजू तुमच्या काळजांत येता, ताका शेवंक आनी ताकाच घेवन बोगसण्याची मनशां जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुझी आज्ञा तुवें आमचो मोग केलो, तसोच एकामेकाचो आमी यादों मोग करचो. एक तुझी तुवें आमचो मोग केलो, तसोच एकामेकाचो